अरे तू आणि किरे घाम पुसताय रे, सकाळी हंगा धाव धाव धावता, दोंपर आणि सांजो बरो रगडटा मरे. अरे पोय रे ते मात्शे पोट पोय रे किरे भायर चल्ला. तंबुरा जाला तो तंबुरा तंबुरा. किदें रे, किदें सोदता? माझो फोन शेळला दिसता हांगा. हांगा हय, पळय मातसो. शुअर मरे हांगाच शेळला फोन? हय रे, हांगाच बशिल्लो हांव. केन्ना आसलो तर तूं हांगा? आ, एक वर पयलीं आसलो, हांगाच आशिल्लो. अरे हांगा तरी ना तुजो फोन, आनी खंय गेल्लो जाल्यार थंय बीन दवरून येयलो आसतलो तूं. हांगच्यान मरे हांव डायरेक्ट पणजेक वचपाक भायर सरलो, वाटेर कळ्ळें की म्हाजो फोनूच ना, आनी थंयच्यान हांव परतो हांगाच आयला रिटर्न सोदपाक. अरे तुवें आनीक खंय तरी दवरलो आसतलो, याद कर पळया सारको. पात्रांव, अख्खी गाडी सोदल्या हांवें म्हाजी, 20 मिनट जाली तेंच करतालो. तुका विश्वास बसना तर तूं चॅक कर यो. आनी हांगा तरी ना तुजो फोन, एक तर तुवें सारको पळोवना आसतलो नाल्यार कोणें उखल्लो आसतलो. राव राव राव, एक काम करुया, आमी कॉल मारून पळोवया. नंबर सांग. घे घे, 955 उखल्ला आसतलो तर फोन. ना रे, कोणें उखल्ला आसता न्हू जाल्यार मेळटलो, तूं टेंशन घेवं नाका. वो कोण? तो काडपाना रे, आमी वळखता एका. हय हय हय, यो काडचो ना रे. सगळ्यात पयली कोण आयला हांगा? पयली हो आयल्लो, मागीर हांव आयला. हांवें पयली एकाच पयल्लो, वोच आसतलो, एकाच चॅक करया. ए भाई, तांचो रेवेचो व्हडलो बिजनस आहा, लोकांचे फोन उखलपाची ताका तरी गरज ना. हांव डेली येता मरे हांगा, हांगाच बसता. तुकाच फस्ट टायम पयला. मागीर फोन गेलो तरी खंय? शिट. अरे तुवें बीन कितें उखलो ना बीन मरे? ए म्हाका असो विचारता रे तूं, वयल्यान सगळ्यांत हांव लास्टाक येयला मरे हांगा. ना रे, अशें तुका संवय आसली न्हू आतां म्हणून विचारलें. संवय? कसली संवय? कितें केल्लें हाणें? आरे तो मरे स्कुलान आसतना फ्रेंडाच्या बॅगांतले पयले. ए तें आतां वयर काडपाची गरज ना, ल्हान आसतना खूब जाणां खुबश्यो गजाली करता, म्हणून कितें हांव जन्मभर चोरूत उरतलो? आनी तूं म्हाका इतलो सांगता तो तूं काडूं शकना फोन? तूं कांय श्रीमंतय न्हू मरे इतलो. तें सोड, हरशी तुमी आयले तेन्ना कोण आशिल्लो हांगा? हांव जेन्ना हांगासर येयल्लो पळय तेन्ना रिशी आनी अमित आसलेलो, मागीर हांव धांवून येयलो, सो हांव वॉर्म अप करूंक गेलो. वॉर्म अप केलो, बसलो, गजाली मारल्यो आनी उलयता उलयता हांगासर यश येयलो. ना रे, यश येवच्या पयलीं अमित खंय तरी गेल्लो न्हू? आ ए भाई, मुतोंग गेल्लो हांव आनी तूंय गेल्लो मरे, कसलो मनीस रे हो. हांव हेच्या वडीन उलयता आनी हो म्हजेरूच डावट क्रिएट करता. अरे हांवें बेश्टें म्हटलेलें रे, तूं वर एक करता, गेल्लो तो गेल्लो न्हू. अरे रावा रे रावा रे, ते सगळे सोड रे, तू कोण रे आणि तू हांगा किरा गेल्लो? अरे हांव माझ्या फ्रेंडा मेळपाक आयल्लो. तुझो फ्रेंड हांगा रावता? आ ना. मागीर आमकां कशें कळटलें तू हांगा येयल्लो म्हणून? आ अरे हांवें पळयल्लो मरे हाका. हय हय, हेणे पळयल्लो म्हाका. कोण आसलो हेच्या वांगडा आनी? आ एकटोच आसलो तो. पयलाय हांव फटींग उलयता. चे हांव आनी हांगा तुमकां कितें येतलो बेश्टो त्रास करपाक? बाई तूं येवच पयली हांगा जाल्लें. बाबा पळय, तुका पयलीं सांगलां, जेन्ना हांव आयलो तेन्ना रिशी हांगा बसलेलो, मागीर थोड्या वेळान कृष्णा आयलो आनी मागीर मागीर हांव मुतोंग गेलो. तेन्ना ह्या दोगांयनी कितें केलें जाल्यार हांव नको. कितें उलयता रे तूं? आमी कंटिन्युअस उलयताले मरे दोगूय जाण. आमी दोगांय बसलेले मरे हांगा उलयत. मानले तुमी कांय करूं ना. मागीर हो आयलो, मागीर आमी खबरो मारले, मागीर रिशी खंय तरी गेलो. आनी हो गेलो तेन्ना हांगा कितें जाल्लें बी कितें? ना रे, तशें कांय ना रे, आमी फक्त उलयताले रे हांगासर, आनी कांय जावना न्हू. हय न्हू रे, आमी उलयताले रे, आमी उलयताले.
म्हाका जाल्यार हेजेरूच डावट मारता. आरे तूं म्हाजेर कित्याक डावट घेता, आमी दोगूय गेल्ले मरे. आनी गेल्ले जाल्यार सुद्दां करतले कितें आसले? मोबायल स्विच ऑफ करतलो आशिल्लो. स्विच ऑफ तोय करपाक शकता मरे. आरे म्हाका दिसता होच मनीस फटींग म्हणून. हो कोण हांगसर कित्याक येयला? एक तरेचो फ्रेंड हांगा आसलो न्हू, हो शुअर आमच्या कडल्यान पयशे काडपाक येयला. आरे म्हाका कसली गरज हांगा येवन कांड करपाची? आरे तुका तेंच विचारता न्ही आमी, तूं हांगा येयलोच कित्याक? आरे हांव म्हाज्या हांगा फ्रेंडा बरोबर आयल्लो आनी आमी हांगाच बशिल्ले. आरे पूण हो म्हणटा तुका एकट्याकूच हांगा पयला म्हणून मरे. हय हय, वतना मात आमी सेपरेट गेले. सो तूं म्हणू सोदता तुमी दोगी जाणां गाडयेन हांगा आयले, हांगा येवन बसले आनी तो मागीर सेपरेट गेलो आनी तूं सेपरेट गेलो? एह म्हाका विश्वास बसना रे. हय रे, तो मागीर सेपरेट गेलो जॉगिंग करीत करीत. म्हाका ह्या सरचे शापूच विश्वास बसना. हरशी तुमी दोगां हांगा येयल्ले कित्याक? एक्सरसायज करपाक. तुझ्या त्या फ्रेंडा कडेन बी उरना मरे मोबायल? ना रे, ताचे कडेन कसो उरतलो. अरे म्हाका एक सांग, तुमी दोगी जाण हांगा सर खंय करताले एक्सरसायज? हो बाय हांगा बँचार. हांगा बँचार? हय. आरे हो मनीस फटींग रे, हांगा ह्यो कांय एक्सरसायज बिक्सरसायज करूंक येवंक नासलो. आरे हय रे, आमी हांगा आयले अशें बसले आनी मरे एक्सरसायज स्टार्ट केले. आरे देवा, तेंकां आनी कशें सांगू हेका मेळपाक आयलो म्हण? हे तर तेका वळखता आसतले. ओय एक्सरसायज रे. एक्सरसायज ओबो असो असो. हेका मेळपाक आयले म्हूण सांगल्यार सगळेंच पाड पडटले. ओ शिट, म्हाका दिसता मरे तो फोन मरे म्हाज्या फ्रेंडा कडेन चुकला. म्हाका मरे तो फोन घेवन बेगीन वचचो पडटलो. किदें मनीस रे हो, पाड पडायचे आमची बेश्टी झगडी लावपाक. आनी इतलो कॉन्फिडन्स तो म्हाजेर घालतलो. ह्यो कोणाचो फोन तर? भाई फोन पळयलो तुवें म्हाजो हांगा? हो म्हाजो फोन मरे. हा गेलो मरे फोन, तेंच्या वांगडा वचोंक जाय आसतलो. इश्टोच काढलो हांवें भायर फोन. कित्याक रे? काय ना काय ना, तेंका विचारतलो रे व्हिडियो बसलो ते सांगा. तर आवडला तुमकां व्हिडियो, आमकां आवडलो जाल्यार मातसो लायक करा आनी कितें सांगपाचें आसल्यार कमेंट सेक्शनांत सांगा. शेर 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 करा, शेर करा आनी सबस्क्रायब करा. हांगा सबस्क्रायब बटन आसता, सबस्क्रायब करा. यादी ना.